नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी पळयतात मनसून जालो. मनसून जो आसा तो 2 तारखेक केरला पावलो आनी 6 तारखेक जो आसा तो गोंयांत पावलो. पूण आयज जुनाची आसा ती 16 तारीख. तरी पावस जो आसा तो सरासरी पडपाक जाय आसलो जुनान, तो आजून काय स्टार्ट जावंक नात. म्हळ्यार एज पर जे सायंटिस्टांनी सांगलां, सुपर एलिनो जो आसा तो आमच्या ह्या वर्सा म्हळ्यार 2026 जो आसा तो आयिल्लो आसा. आनी ताकाच लागून हो सुपर एलिनो म्हळ्यार जो आसा तो मनसून जो आसा तो खंयच्या खंय भिरगडटात. आनी ताकाच लागून पावस जो आसा तो सादारण मोस्टली आमी पळोवंक शकतात की पॅसिफीक ओशनान जावं इंडियन ओशनान हो पावस पडटलो. आनी पावस जो आसा तो जमनीचेर कमी पडपाची शक्यता आसात, कित्याक तो वारे जे आसात ते मनसूनचे वारे आसात ते वेगळ्याच दिशेन गेलेले आसात. पूण आमकां लोकांक कांय फरक पडना, पावस पडो ना पडो. आमी आतां लोकांचें रिएक्शन पळयतात की लोकांक जे आसा ते ह्या पावसाचें कांयच पडूंक ना. कित्याक उदक जें आसा तें सरकार दितलो, नळांतल्यान उदक येतलें अशें आमकां दिसतात. पूण ह्या वर्सा जर जस्ट लायक 140 वर्सांचो दुश्काळ पडलेलो, जो सुपर एलिनो जो येयल्लो 140 वर्सां पयलीं, तो जर परत आयलो, आतां आमकां दिसता त्या प्रमाणे सुरवात जाल्ली आसा तेजी. आनी जर दुश्काळ आयलो जाल्यार भयंकर परिणाम हे पुराय मनीस जातीचेर जावं ह्या धर्तरेचेर जावं शकतात. कित्याक तर पूण ह्या सुपर एलिनो जावं दुश्काळाचो परिणाम आमकां कांय पडचे ना. कित्याक तर आमी लोक जे आसा ते रिलॅक्सान गेल्ले आसात. आमकां पर्यावरणाचें कांयच पडून वचूंक ना. कित्याक तर आमकां जें कितें जाय तें आमकां सरकार दितलो. उदक जें कितें जाय तें आमकां सरकार दितलो आनी तें आमकां नळांतल्यान येतलें अशें आमकां दिसता. म्हणून आमी रिलॅक्सेशन आसा. पूण परिस्थिती तशी ना. आनी परिस्थिती इतली बिकट जावं शकता जर आयज अंदू जर पावस आमी एक्सपेक्टेशन आमचें आसा ते 90% तरी पावस पडटलो. पूण जो जर 50-60% 70%चेर पासून गेलो जाल्यार आमच्या भारता सारक्या देशाक जे आसा ते खूब त्रास जातले आनी हे त्रास जायक जातलेत. ताका लागून आमी तरी एक तर आमी एनवायरमेंट वाचोवपाचो प्रयत्न करुयात. ना जाल्यार तरी आमी देवा कडेन तरी फायनली आमी देवा कडेन आमकां मागचें पडटलें की हे देवा, जेन्ना ते आमचे जाणटे जे आसा ते निसर्गाची पुजा करताले पावसाक लागून, पूण तेच आमकां परत आतां करपाची आमचेर पाळी येतली जर अंदू पावस पडना जाल्यार. सो प्लीज आमी आमचे एनवायरमेंट वाचोवपाचो प्रयत्न करुयात. वाचोवपाचो प्रयत्न करिना जाल्यार तरी तो मारपाचो तरी, जे मारता तांकां तरी आमी आडोवपाचो प्रयत्न करुया.